कारापूरचे जेन्ना इशू पळयतात कारापूरचो इशू जो आसा पळय सगळ्यान मोठो डिस्ट्रक्शन गोंयान आनी ते तितूनच्यान भायर सरतले जाल्यार युनायटेड ऑपोजिशनाची सारकी अत्यंत गरज म्हणटा पळय तशी. आतां युनायटेड ऑपोजिशनान जर आपलो फोर्स दाखोवपाक जाय जाल्यार हे इशूचेरूच दाखोवचें पडटलें कारण 120 दिसा वयर जाल्ले आसा आनी कोणीच तर तांकां ते भाशेन सपोर्ट दाखयल्लो ना. आयज तेंच्यांनी प्रूफ करपाची गरज आसा कारण आयज हांगासर आमी पळयलें इच एंड एवरी पार्टीचे डेलिगेशन घेवन येयले 5-10 जाणांचे डेलिगेशन घेवन येयले गेले परत 10 जाणांचे डेलिगेशन घेवन ते गेले म्हळ्यार तशें जावपाना. आयज हांवें तरी अशें धरलेली की हांगासर आझाद मैदान पॅक जातलो म्हणून फूल पॅक जातलो म्हणून 400-500 लोकांनी तूं इम्पॉसिबल हो लोडा प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाक म्हळ्यार खंय तरी सरकार जो आसा पळय ही तमाशा पळयता. हे तमाशा ना जावचो म्हणून म्हाका तर दिसता जे ऑपोजिशन जे आमचें आसा फर्स्ट ऑफ ऑल हांव काँग्रेसी कडेन मागणी करता कारण सदींच तुमी म्हणटले की काँग्रेसीचेर कित्याक उलयता. काँग्रेस आफ्टर BJP जे 33% BJPक मेळिल्ले आसा तेजे फाटल्यान जर कोणा कडेन तो स्ट्रेंथ आनी सपोर्ट जर कोणा कडेन आसा जाल्यार काँग्रेसी कडेन सगळें गोंय अग्री करता एक्सेप्ट करता. तेजे फाटल्यान आरजी आसा आमची जी 10% वोट शेअर घेवन आसा. मागीर गोवा फॉरवर्ड आसा. आयज सगळ्यांनी तुमी न्ही कलेक्टिवली एक जावपाची गरज आसा. फाल्यां इलेक्शनाक तुमी मागीर ते तुमची युती जावं या ना जावं पूण तुमचो जो फोर्स आसा जो गोंयान तुमी म्हणटा की आपले वाड्यांनी आनी गांवांनी जर लोक आसा जाल्यार ते ब्लॉकाक तुमी एक्टीव करा आनी एक दीस जो सर्वन कारापूरचे जेन्ना लोक आसा पळय तांकां तुमी मदत करपा खातीर भायर सरा. हो कॉल जेन्ना आमी जर मोयाच्यान यूथ भायर सरोन सपोज आमी एक सान आमकां दी आनी आमी लोक हाडून दाखयता म्हणून सांगता त्या टायमार हे गजाली सगळ्यो ऑपोजिशनान करपाच्यो गरज आसल्यो. ऑपोजिशन स्ट्रॉंग ना म्हणून आयज जो लोडा सारकिल्लो प्रोजेक्ट आसा पळय तो आजून हँगींग आसा कांयच तेजें जाल्लें ना. आनी सपोज जर ऑपोजिशन जर स्ट्रॉंग आशिल्ली जो क्रावड जर फूल लोड जाल्लो आमी सदींच पळयताले जेन्ना BJP ऑपोजिशन आसतना तेजो लोक कितलो देंवतालो सकयल पूण हे आमकां पळोवंक मेळना. काँग्रेस आमी जर तूं गोवा फॉरवर्ड आयज मातसो गोवा फॉरवर्डाचो तरी क्रावड घेवन येता तो एक 50 जाण तरी लोक भुरगे घेवन येता पूण काँग्रेस ही मोठी पार्टी आसलेल्या कारणान तेंचे कडेन तो सपोर्टूच मेळना. पूण एक बरें दिसलें आमकां हांगासर आयज आमकां खूब मनांतल्यान मातशी उमेद जाली आनी जेन्ना आमी हांगासर जो आमचो काँग्रेसीचो आमदार कालूस बाबाक पळयलो तेन्ना आमकां मनाच्यान खूब उमेद जाली आनी हांगासर जेन्ना ते बॅनर हे आमचे घोशणाबाजी बीन जाली पळय न्ही तेन्ना खूब आनी मजा दिसूंक लागली कारण काल्लोस हो भायर सरलो लोडा प्रोजेक्ट स्क्रॅप कर म्हणून सांगपा खातीर आनी जेन्ना थंयचे आमचे जे बायलो आसा तेंच्यांनी ताका प्रश्न बी केलो तें म्हाका मातशें बरें दिसलें आनी मागता हांव की तेणी सदींच आतां लोकां वांगडा रावचो म्हणून कारण हो सगळो सपोज जर हे पळयत 120 दीस येवना तो पूण आयच्यान हांव अपेक्षा धरता की 127 दिसांच्यान तो कंटिन्युअस तेंच्या वांगडा जे कॉल थंय आसतले तेन्ना तो येतलो कसो म्हाका तर दिसता. कारापूरय येवचो कारण पणजे येवून जायना कारापूरय मातसो तेणी येवचो म्हणून.